केल्यांत आमी दोनया पातकां सोबर आयज ती कुमसार जाताव सोबे माजार दुखी होता साव या पोवीत जाग्यार हे सोबोन मेजां बेटूं कातोयार माय आमचे मारिया आमचे पातकां देवा लागीं माग बोगसूंक ती आमकां सगल्या भागिवंतांनो सर्गीच्या आमचे वय देवा कोरा प्रार्थना बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं तुमचे सवय आसूं. मुगळ बाब रिणू जाती पावटी आमी आयकलां ए मुन्नी टू एर इज ह्युमन टू फॉरगिव इज डिवायन म्हणजे पातोक वो चुकता आमी सगलीं मनशां पूण जेन्ना आमी बोक्षणी दिता तेन्ना देवाचे कर्तू आमी आदारता. तर आयज जेन्ना पयल्या आनी दुसऱ्या बासपान तशेंच तिसऱ्या बासपान देव आमकां बोगसूंक आपयता कित्याक तो जावन आसा बोगसुण्यांचो देव. जितली आमी देवाक बोगशिता मुगळ बाबण्यो तितले देव आमकां बोगशिता. तर आयज हो बोगसुण्यांचो जो गूण जो आमच्या धर्माची बुन्याद कित्याक जेजून कुर्सार तावन आपल्यांक वायट कुतल्यांक बोगशिलें आनी हेंच करूंक तो आयज आमकां उलो करता. तर ह्या मिसांत कितें करून मागुया ज्या मनशां पासत जाका बोगसूंक आमकां खरेंच कठीण लागता त्या मनशांनी आमकां जायतें वायट पावयलां आमचो गुन्यांव नासतना आमकां दूख दिलां आमच्या बळाचेर पातयेवन न्हय पूण देवाच्या बळाचेर पातयेवन आमी ताका बोगसूंक शकतले. तर असलेंच बळ आनी कृपा आमकां हे मिसांत दोन एकल्याक आमी मागुया. आनी जे वेळार आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक आमकां कठीण लागलां बो करून म्हजो गुन्यांव नासतना दुसऱ्यांनी म्हाका वायट केलां तेन्ना परतून परतून हांवें तें म्हज्या मनांत हाडलां आनी भाशेन राग हांवें वाडयला जें दूख म्हाका पावलां तें उदीक दूख हांवें वाडयलां. देवा लागीं बोगसुणी मागुया. आनी देवाचे बोगसुणी ताकून सुगली म्हणुया. हांव पातकी सर्वपिता देवाक आनी तुमकां बाबा म्हणलो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भाग्यो सदांच आंकवार मागीर सगळ्या दुतांक आनी वक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परांत देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासुच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सुमिये काकूत कोर Somia kakutkor, क्रिस्ते काकूत कोर Krista kakutkor, सुमिये काकूत कोर. सोमिया काकुतकोर. देवाच्या बोगसुण्यांच्या देण्या पासत देवाक दिन वाचून आनी जायतीं जायतीं देणी देवान आमकां फावो केल्यात ह्या पासत देवाक आर्गां दिवन देवाची मोहिमा ह्या वेळार आतां गावया. Moima deva o sorgi ani shanti tacha esta sari. Moima deva o sorgi ani shanti tacha esta sari. Sormes mora deva sorgi charaya sor podveda deva baba. Ami tuka namaskar kotam, ami tuka din wasa, tuja durvaibava paso, ami tuka vakanta, moima deva, usurki, ani shanti tacha ista sari.
मोहिमा देवा उsorki आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सौम्या जेसू ख्रिस्ता बाबाच्या एकल्यास भूता सौम्या देवा देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काढाय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मोहिमा देवा उsorki आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी मोहिमा देवा उsorki आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्रत्म्या संगती देव बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोसो पवित्र एकलोसो ईश्वर एकलोसो परमेश्वर एकलोसो पवित्र एकलोसो ईश्वर एकलोसो परमेश्वर मोहिमा देवा उsorki आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी मोहिमा देवा उsorki आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी आमेन. एमी सावन तुमचे पासून पिडिता भोव करून जेन्ना कांदोलेरिया सायबीणीचे समुदाय आयज एमीसाचे मांडावळ करता देवान सगळ्या समुदायाच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक अनुभव करून आमच्या समुदायान पिडीत आसात जाणटी आसात ताका देवान राखूंक सांबाळूंक ही पिडयेंतली आनीक तरेतरेचे प्रश्न आसात ह्या समुदायान देवान ताका हे प्रश्नाक फुडो करूंक बळ दिवंक ताचे पासून मागुया. आजी आयज आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस समोर म्हणटा देवान तांचेरूय आशिर्वाद घालूंक हे मिसान ताचे पासून मागुया. प्रार्थुया. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा आनी सांबाळणारा आमचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजे बोगसणे जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजी सव्य पवित्र आत्म्याची एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासूच्या सासना. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सोवे आसतात. सूत घेता ताजो सर्वेस्पोर सूत घेतलो कित्याक ताच्या पातकाचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट कोत्तेल्या तुज्या पेल्याक बोगोस आनी तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुजी पातकां बोगसतली. एक मनीस दुसऱ्याक जोळटा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकलूत कशी मागूंक जाय. आपणा सारक्या मनशाचे चुचुरे ताका दिसनात जाल्यार आपल्याच पातकाचे बोगसणे ताच्यान कशें मागूंक जाय. मासा रोगताचो जावन तो राग धरून रावता तर ताच्या पातकाचे बोगसणे कोण ताका दितलो. निमाण्या वस्तूचो उगडास धर आनी दुस्मानकायो सोड. तूं मोरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कर आनी याज्ञा सांबाळ. याज्ञाचो उगडास धर आनी तुज्या पेल्याचो काळजांत राग धरूं नाका.
भोव वर्त्या देवाच्या कराराचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोर सगळोच कोनवालाय आनी माये मोग. परतून म्हणुया, सर्वेस्पोर सगळोच कोनवालाय आनी माये मोग. Sorvespor soglots konvalai ani mahemo. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगळ्या मनान, काळजान आनी सोबतेन ताच्या पवित नांवाची वाखाणणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब. Sorvespor soglots konvalai ani mahemo. तोच सगळे तुजे अपमान बक्षिता, सगळ्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतले निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोनवालायेचो मुकूट घालता. जबाब. Sorvespor soglots konvalai ani mahemo. ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदांकाल राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकाक फावो त्या मापान तो खास्त लायना. आमच्या गुनावाचे फावो ते फारीकपण मागिना. जबाब. Sorvespor soglots konvalai ani mahemo. प्रितुमे परस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भोक्ती करतेल्या थंय. ताचो मोग उदेंत आनी ओस्तोमत जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. जबाब. Sorvespor soglots konvalai ani mahemo. पागियोन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरना. आमी जिवी आसांव जाल्यार सोमया पासत जियेतांव आनी मरून वेतांव जाल्यार सोमया पासत मरतांव. म्हणटच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोमयाची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो ह्याच पासत. म्हणजे मेलेल्याचो आनी जिव्याचो सोमी जावचे खातीर. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. Sorvespora, sui sui sorvespora, sorvespora, sui sui. Che devo te udarpon, amcia somia Jezuce, ami Christauce खातीर, apuno zalo turbo. Sorvespora, soi soi sorvespora, sorvespora, soi soi. सर्वेस्पो तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोबे आसो. माते बापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पेद्रून जेजूस अशें येवन म्हणलें, सायबा कितले फावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूंचो? 7 फावटी लेखून. जेजून ताका जाप दिली, 7 फावटी न्हय पूण 70 फावटी 7. त्या पासून आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतले एका राजा पुरी सुर्गींचे राज. हिशोब घेवंक सुरू करतोच
10,000 ताल्यांत रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलें विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना आत पांयां पडून चाकरां कडेन ताचे कडेन मागलें, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. चाकरांचे चुचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बोगशिलें. हो चाकूर भायर गेले उपरांत ताका 100 दिनार देणे आसलेलो आपणा बरोबरचो एक चाकूर मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिळूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें ताका बोणकुणींत घालो. हें घडलेलें पळोवन ताच्या बरोबरच्या चाकर भोव दुखवले आनी बसून घडलेलें तितलेंय ताणें आपल्या दोनयांक कोडीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपूण हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण भोगशिलें. तर म्हाका तुजी दोया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकरांची दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरी जावन सगळें रीण फारीक करी पर्यंत दोनयान ताका कोसोपांच्या आगतान घालो. तुमी जोण एकलो तुमच्या बाबा भयणीक काळजांतान भोगशिनान जशें जाल्यार म्हजो सुर्गीचो बाप तुमकांय भोगसिचो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. भुरग्यानो, एक ल्हानशी काणी आमी आयकुया, पळोवया मुसांची. आनी हे काणयेचें नांव जावन आसा द एंग्री बी. पळोवया कितें आमकां शिकवण दिता ही काणी, खूब करून भोगसण्याचेर. तर चित दिवन ही काणी आमी आतां पळोवया. In a beautiful meadow, up in a tall tree, there lived a colony of bees. The bees were all friends. When they were flying together, sometimes the bees would accidentally run into each other. "I'm sorry," the bee would say. "That's okay. I forgive you," the other bee would say. And the bees would keep flying together. They went on flower hunts together. They had bee races together. They worked together. And they flew way up high into the sky together. The bees were happy. But one day, something different happened. Two bees crashed into each other. "I'm sorry," said the first bee. "You got in my way," the angry bee said. "I'm not flying with you anymore." The angry bee flew away. "I'll show you," the angry bee said. The angry bee landed on a leaf and waited for the other bee to feel bad. "I'm gonna sit here all day." It was time to go on a flower hunt. All of the bees went looking for flowers together. But not the angry bee. He sat on a leaf being angry. "I'll show that bee," the angry bee said. "I'm going to sit here all day." Now it was time for a bee race.
They flew as fast as they could, and they all had fun racing. But not the angry bee. He sat on a leaf, being angry. "I'll show that bee," the angry bee said. "I'm going to sit here all day." Now it was time for the bees to make honey. All of the bees worked very hard, and they made lots of honey together. But not the angry bee. He sat on a leaf, being angry. "I'll show that bee," the angry bee said. "I'm going to sit here all day." Now it was time for the bees to fly really high up in the sky. They loved seeing who could fly the highest, and they flew up, up, up into the clouds. But not the angry bee. He sat on a leaf, being angry. "I'll show that bee," the angry bee said. "I'm going to sit here all day." But it wasn't working. All of the other bees were still happy. The other bees asked the angry bee to come and fly with them. "No, I'm still mad at him," said the angry bee. "Okay," said the bees. "We'll see you later then." The angry bee started to feel a little bit sad. He missed flying with the other bees. And he wanted to go on flower hunts again and help make honey. "I could be happy again," the bee said, "and I could do all my favorite things. All I have to do is forgive." He thought about it, and then मोगाळ भुरग्यानो, तुमी पळयलां कशे भाशेन ह्या वेपारींत जो चाकर जाका जायते रीण आशिल्ले तो राजा लागीं बोक्षणे मागता आनी राजा ताची काकूट करता आनी ताका बोक्षिता. पूण होच चाकर कितें करता, ताका आनी एकलो ताचो बाराबोरचो चाकर जाका जोय ताका जाय तो रीण आशिल्लो ताका मेळटा आनीक ताची गोमटी पिडून लागता आनी म्हणटा, आतांच्या आतां म्हजें रीण फारीक कर. जेन्ना तो म्हणटा म्हजे लागीं जायना, तो ताका उडयता, जेलींत उडयता. आनी राजाक जेन्ना ही खबर गमता तेन्ना राजा भरपूर राग येता आनी उपरांत राजा ह्या पयल्या चाकराक आपोवन हाडटा आनी ताका थापयता. अशें ताणी ताचे सोबेन दुसऱ्या चाकरा सोबेन केलें देखून. तर हें कितें दाखयता मुगो भाव भयणीनो? राग, एंगर. तुम्ही जाणात राग anger is very destructive to yourself, but more importantly to your relationship with God. आमी रागान असल्यार आमकांच आमी पयलें वायट करता. तुमी हे काणयेन पळयलां कशे भाशेन जो मूस जो रागार जालो तो एकलोच बसून आसलो थंयसर झाडार, कोणा लागीं उलय नासलो. पूण दुसरे मूस आसा ते सगळे एन्जॉय जाताले आनी ताका मागीर गमता खरेंच हांव कोता तें वायट. आय शूड नॉट रिएक्ट. As a result, this bee was all alone. So anger will consume us, affect our relationship with others. So आमकां खरें शांती जाय, we should forgive. Forgiving benefits the one who is forgiving the most. आनी जायते फावटी ह्या भुरग्या भाशेन आमी जाता, इतले रागार आमी जाता, कोणा लागीं उलयना आनी अशें आसप म्हणल्यार खूब वायट.
जेन्ना मामी आमचेच बऱ्याक आमकां बरें सांगता वो तापयता आमकां करेक्ट कोता जो आमचे टिचरो जो आमचे वडील आमी हे भाशेन रागान रावता उलयनात आनी 3 भाशेची बोगसोणी आसा 3 टायप्स ऑफ forgiveness from God, forgiveness from others, and forgiveness from self. So forgiveness from God. जेन्ना आमी कितें देवाची आमी मनामेंत मुट्टा आमी देवा लागीं बोगसोणें मागता कित्याक तो एकलोच ताका पदवी आसा आमकां बोगसूंक आनी ताजो मोग जावन आसा शिबमेन नासलो मोग. God wants us to forgive, but we need only to ask. Forgiveness from others. When we offend another person or do something innocently or purposely, we must ask that person to forgive us. आमी जाणो आमी सगळे चुकता आनी पळयलां तुमी हे काणयेन कशे भाशेन हे मूस जेन्ना एकामेकाक आडटाले तेन्ना सॉरी म्हणटाले and after saying sorry they were all right. Things went on so smoothly. तर दुसरे लागीं आमी जेन्ना सॉरी म्हणटा बोगसोणें मागता everything falls in peace. Forgiveness from self. आमकां देवान बोगशिली आमकां दुसऱ्यांनी बोगशिली तर आमी आमकांच बोगसूंक जाय means we should let go and accept forgiveness. A complete person will be set free on the path of greater learning and freedom. जेन्ना आमी आमकांच बोगशिता तेन्ना आमी आनीक जायते शिकूंक पावता आनी आमीच स्वतंत्र जावंक पावता. So is forgiveness possible? Yes, it is possible. It really doesn't matter who is right or wrong on an issue. One day the judge of the universe will make everything right. Until then, we must learn to live with each other, and this requires forgiveness from everybody. Forgiveness is always possible. कित्याक आमकां सगळ्यान देवान आपल्या सारके रोसल्यात आनी देवाचें काळीज सारकें कुरपेन ओ बोगसोण्यान भरलोलें आसा. देव दोळाळ देव मोगाळ देव. तर आमकां देवान ताचे सारकें रोसलें जाल्यार आमी बी देवा भाशेन जावंक प्रयत्न करपाक जाय. तर मुखार बाबुनिडो आनी भुरग्यानो हे पिक्चर आमी पळयता जेजू ह्या तरणाट्याक उठायता आनी होच आमचो जेजू आमकांय म्हणटा हांव जे भाशेन तुका बोगशिता उठ फाटीं चलो नाका फाटीं पडय नाका. ते भाशेन जे भाशेन हांवें तुका बोगशिला ते भाशेन तुवेंय बी दुसऱ्यांक बोगसूंक जाय. आनी म्हजो मोग चाखल्या उपरांत तुका दुसऱ्यांक बोगसोणें दिवंक जातलें. तर भुरग्यानो हेंच बोगसोणें आमी जेजू कडल्यान अणभवया. तो आमकां दिसपट्टी बोगशिता. जितले आमी कुमसार जाता जितले फावटी आमी ताचें बोगसोणें अणभवतात. तर हें बोगसोणें जाकून आमी दुसऱ्यांक बकून आमच्या घरांत आमच्या बाबांक भयणांक आमच्या मामी डॅडीक जेन्ना आमी उलयन आसतना रावतात तेन्ना रोखडेंच विसरून परतून आमी उलोवंक जाय तांचे लागीं. राग आमी दवरूंक फावना. तर असलेंच बोगसोण्याचें आमकां काळीज दी म्हूण जेजू लागीं हे मिसांत आमी मागुया. आनी आतां ल्हानशें एक गीत let us listen to a small song on forgiveness. Nobody's perfect, we all make mistakes. It's good to forgive and forget.
No one likes to get left in the rain, but good friends are never forgotten. Feelings hurt, you fear the worst, and I know that made you feel rotten. Nobody's perfect, we all make mistakes. Try not to get too upset. Next thing you know, you're letting it go. It's good to forgive and forget. It's good to forgive and forget. ह्या वेळार देव आमचे लागीं उलयला आपल्या उतरांतल्यान आनी आमचो भावार जागयला तर देवाचेरूच पातयेवन सगळीं आमी सोत म्हणटा म्हणया. सोत म्हणटा देवा सर्वोदयदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर आसनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुदाक आमच्या सिम्याक तो पवित्रात्म्या गर्भेक गोडसो मोलो आंकवा मरिकान जल्मलो पोंस पिलाता कावतणी कोर्स सोंसले ताका कुर्सा सोडलो तो मेलो तांणी किपिलो तो म्हणजे मोदे दिवलो तिसऱ्या दिसा मुलाचो जिवन जाला स्वर्गात चडलो सुरव पडटा त्या बाबाचे जोर घुसला तूं ताची वे आनी मनुष्य मुसफी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भोगताचे अधिकार पातकाचे भोग सोडले कुडीचे जेवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. मागुया आमचे पाप साहेब आमचे बिस्मू आमच्या पाद्री माद्री धर्माचे फुडारी आसा तांणी देवाचे बोगसोणे दिसान दीस तांणी अणभवूंक आनी ह्याच बोगसोण्याच्या अणभवान तांणी पोटजेचो मोग करूंक बोगसोण्याची शिकवण ताका दिवंक देवाची कृपा ताका मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. मागुया आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासून बूक करून आमचे इंडिया आनी चायना जेन्ना रागाची कोपां दुस्मानकाची कोपां उपरासतात झुजाची कोपां उपरासतात तेन्ना भासाभास तांणी करूंक आनी भाशेन शांती समाधान हाडूंक आनीक राग दुस्मानकाय पयस करूंक देवाची कृपा ताका मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. मागुया आमचे फॅमिली पासून आमचे फॅमिलींत गोडे आमचेच फॅमिलीच्या वांगड्या भितर आयज काल दुस्मानकाय आसात एकामेका लागीं उलयनात भाव भाव भयण भयणी आवय बापूय शेजारी हो राग पयस करूंक कित्याक आमी जाणाव राग आमी घेवन आमी फोंडांत वेचिना एक शांतीचें मरण आमकां जाय सगल्यांक. तो दुस्मानकाय सोंपून भावपणाचे शांतीचे बांदपास सोडूंक ताका देवाची कृपा मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. हे दुयेंस जे केसीस वाडत आसा तांचे पासून मागुया देवान तांची काकूत करूंक हे दुयेंस पिडा सुंसपाक तांकां बळ दिवंक आनी नर्सींग आनी डॉक्टरांक जे तांची काळजी घेतात तांकां बरी भलायकी दिवंक आनी बेगीनूच वखद वासीन मेळूंक हे दुयेंसाक देवाची मजत मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. उगीच रावन आमची खासगी गरजो देवाक आमी उबारुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. बोदळ बापाची मागणी आमी उबारल्यान तांचेर आशिर्वाद घाल तुका ताबी आमच्यो गरजो आमचे मोहन तुजे जाणवाय आनी बरेपणान
बरें ती आमकां फावो करी आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं Amen. Bauboy na tsoragdo na say hebetone na bakto ka angas do volto chidana poile shanti korong tuwo mafi maktas Shanti Tita Deva Pelya Mokan Vingo Mochi Vopni Korung Yeta Mafi Makta Shanti Tita Deva Pelya Mokan Vingo Mochi Vopni Korugeta. म्हजे बाबा हे आमचें बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागान हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या नांवाक सर्वेस परमानकी घेवं. सर्वेस्पर आमचे मोगळ बापा दुयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जोण एकल्यान तुज्या मरणाक केली भेटून ही समेस्तांचे सोडवणीक उपकार शिकोर हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नावे Amen. सर्वेस्पर तुमचे सोबे हासू तुमचे सोवे आसून आमची काळजा उबारूया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयवशे आमी करूंक फावो बापा सुर पवित्र रोसनारा संवसार तूं चोरून व्हरताय म्हूण जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासता आमी तुका वकाणटा जोगडी आनी बेद मनशाक दोशी करतात तरी एकामेकाक बोगसून शांतीन जिवंक तूंच आमची मनां बागावन करताय तुजो आत्मो मनशाची काळजां बदलता दुस्मान एकामेका लागीं उलोवंक लागतात विरोधी जाल्ले मनीस इस जातात आनी राष्ट्रां एका मनशाची शांतीची वाट सोडटात एकामेकाचे समजून घेतात मनीस आपली जोगडी सोंपयता तेन्ना राग सोडून दिवन मनीस दोळ्या दाखयता तेन्ना बोगसुण्याचो पावस राग दुयेसाचो उजो पालयता तेन्ना हें सगळें तूंच करताय म्हूण आमी ओळखून घेता ह्या खातीर तुका आमी नेते काडी दिनवासूक तुका वाखाणूंक फावो देखून सगळींच्या दुता भक्तां बरोबर निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता Povi, Dolbarazo sorves por tu. Povi, Dolbarazo sorves por tu. Sorgani sonsar bola, tu chas foi bova. Sorgani sonsar bola, tu chas foi bova. O sorgi, tu casoi so. Sorves for a chinavi, yeta ta casoi. Sorves for a chinavi, yeta ta casoi. O sorgi, tu casoi so.
सर्वेस्परा पोरबेदार आनी बळोवून देवा तुज्या नांवान आयला त्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुका दिनवासता मनशा कडेन तूं तुजो तारुणाचो सोब पातक्यांक तूं तुजो आदाराचो हात आमा सोमेसांक तूं तुजे शांतीचो रस्तो देवा आमचे बापा आमी तुजे सोशिल्लीं पयस पयस गेल्या पूण तुज्या पुता वरवीं तुवें आमकां तुज्या गोपान परतून हाडली तुजे वेगीन आमी पावच्याक आनी एकामेकाच्या इश्टागतीन आमी जेवच्याक तुवें तुज्या पुताक कुर्सार मरूंक दिलोय ताणें आमकां बोक्षणेन जोडून घेतले ते आमी आतां समर्पिता आनी आमी तुका प्रार्थना करता तुज्या पुताची आज्ञा आमी पाळूंक घेता त्या तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं ही देणी पवित्र कर आमकां सुटका जोडून दिवच्याक तो मरून बेतलो ते राती ताणें जेवणार उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मुडलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जाचोच ताणें कास घेतली तुज्या दोळाळपणा खातीर तुका दिनवासून नव्यान दिनवासतो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनच्या पासत हें वारवतलें हें म्हज्या गुडासाक करात आमी पयलो जबाब दिवन बाबा तुजो गुडपूर कोटुया सुम्या जेजू तुजें मरण आमी समरुमता तुजें पुरोशिवणपण आमी पुरगुट्टा तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता सर्वेस्पर आमचे बापा तुज्या पुतान हे आपल्या मोगाचे देणें आमच्या हातांनी घाला देखून ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी तुवें आमकां दिलाय तें आमच्या बोक्षण्याचें बलिदान आमी तुका समर्पिता पवित्र बापा तुज्या पुता बरोबर आमकांय मानून घे म्हूण आमी मागता ह्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या पुताचो आत्मो आमकां मेळूं आमचो वेगळो चार तो काडून उडोवं आनी बाग्यून फ्रांसीस आमच्या बाग्यून बापाच्या आनी फिलीप नेरी आमच्या गौरी बापाच्या आनी सगळ्या गवळ्यांच्या आनी आख्या देवाच्या पोरजीच्या एकवटान तो आमकां सांबाळूं तुजी पवित्र सुभा मनशा मदें एकवटाची खुणा जावं तुजी शांती विस्तारूंक वावरूं जशें तूं आमकां हांगा बागेवन आंकवा मरे देवाची माये आनी सगळ्या भक्तां बरोबर तुज्या पुताचे जेवणाक जमा करताय तशें सगळ्या जाती कातीच्या आनी देसा बेसांच्या मनशाक सासीक एकवटाच्या जेवणाक पूण शांतीच्या नव्या संवसारांक जुमय क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चड पवित्र बापा सर्वबंधून आनी वैभव तुका सासूच्या सस्तांक आमेन जे भाशेन आमचे बापा म्हणटा आमी म्हणटा आमची जे भाशेन तूं आमची पातकां बक्षिता ते भाशेन आमी दुसऱ्यांची पातकां बक्षूंक आमकां बोड दी तर हीच कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना आमी देवा कडल्यान मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी गोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळ्ळेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्पर आसर वाटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सबसके आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबण राज्य क्रिस्ताच्या जिणेक आमी बोर भाशेन उतरयता तर आमकां तुज्या उदक आंखले 300 पातकां सिटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळसाचे दिसकाल आनी तुजे कशें प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपणान सांबाळ जो जे तेणें राजपूत चलिताय सासूच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर
देवाची शिलये संवसाराचे पाप काडलेली आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडून नकत हांव शेंग वेता ती म्हजेर जोडटी आनी कासणीन जावंक पूण तशें काकोतील म्हजे आत्म्या तुजे कुडीक भलायकी नकत दिवं. हो जण आसा जिवो जेजू जाणें कुडसरतावन आपल्याक वायट कोतिल्यांक बोगसुलें आनी हेच बोगसूंक बोक्षण दिवंक आयज आमकां जोड एकल्याक कुलो करता. तशें जेवणाक तुमी सगलीं हांगा सयटल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या काळजांतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्याक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी, पिडेक सांपडलेल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता. हे मागणे आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचे बापा, जेजूचे मास आनी रगत आमी आतां घेतला. ह्या सगळींच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीत आमी भोगिसो कर. अशें आमचें जिवीत तुवें भोगो जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. तुमकां पळोवन आमी चड खुशाल कित्याक तुमी जाणां 4-5 म्हयन्यांनी आमकां मेसाची भेट फावो जाल्या. तर तुमकां परतून आमचे फिरगोजी निवकार आनी तुमचो एक रावंड सोंपल्या उपरांत आमी इगोज म्हणजे संडेचे मीस सगल्यांक न्ही समुदायाच्या पूण कोणेय ही भाशेन वांटो घेवंक जाता. आनीक मागतलो आसतो तरणाटीं जी बिटवीन हांव म्हणटलो आसतो 21 to 40 ही एजीची तरणाटी आसात तांणी येवचे मिसाक. कित्याक चडशीं आमी 65 आनी एबाव आसात ती दिसती पडटली पूण तांकां येवंक जायना. हाका लागून तरणाट्यांनी आनीक जांकां येवंक जाता तांणी ह्या मिसाक येवंक तांचे पासत दुसऱ्यांचे पासत आमी मागचें. आनीक उगडास कोता आतां मातशें चेंज आतां आमी मीस जाल्या उपरांत कुमन्यांव भायर वांटल्या. आनीक आयताराक आमी कलेक्शन काडटाले तर आमी तें काडूंक ना पूण फुडें येताना तुमी बॉक्स पळयलां तातूंत कलेक्शन कोण घालूंक विसरो जाल्यार आनीक एक सायडीन बॉक्स आसा थंयसर तुमी कलेक्शन घालचें. कित्याक आमी जाणा 2-4 म्हयने आमकां आमचे इगोर्जी कांयच कलेक्शन नासलें म्हणजे जायतो डिस्प्ले आसा
लायटीचें बील आसा, मागीर कामदारांची पगार आसा आनी दुसरी जायती वस्तू आसात. तर हें जें तुमी घालतलें तें न्हय म्हज्या बोडसांक पूण तुमचे सुरगोशेक तर उदार म्हणून तुमी घालचें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. हांव दिनवासतां कांतेलिया सायबिणीचे समुदायाच्या वांगड्यांनी ताणें येवन काल इगोज साफ केली देखून. एक तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. एक तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. बाबान तुजो मोग केलो तसोच आमचो केलोय तुवें. बाबाच मोगान तूं रावलो तशेंच आमी तुज्या रावचे. एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. एक तुजी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. Wocuja Krista shantin wocuja. Wocuja Krista shantin wocuja. Wocuja, wocuja Krista shantin wocuja. Wocuja Krista shantin wocuja. Watkotonia wocuja. Dusmanara maruja. Jesus Segorio Shamanagaloya Egalis Monazolia. Wocuja Krista shantin wocuja. Wocuja Krista shantin wocuja. Wocuja, wocuja Krista shantin wocuja. Wocuja Krista shantin wocuja.